सुरवातेक सगळी उबी रावया, गायन घेवया. A31, page 16. Sorespora iklatsevo Sasnang noman tuga Sorespora iklatsevo Sasnang noman tuga Tu povorto, tu podvedar Tu jimoi ma Soglang fangka Tu povorto, tu podvedar Tu jimoi ma Soglang fangka. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयलां दिनवासनेच्या मनान आपल्या वाडदिसा समयार जॉनथन आजावेदो. तशेंच हे मीस भेटयलां दिनवासनेच्या मनान आपल्या वाडदिसा समयार लॅरिसा कार्वालो. ह्या भाव भयणाचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी हे मिसाचे भेटेंत मागता. एरूय आमची भाव भयणां जी आपलो वाडदीस समरमतात, काजाराचो दीस मनयतात, तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी समरण कोत्ता बागयोन जुआंव बावतिस्ताचें मरण आनी कोश्ट मरण. आयज जेन्ना आमी ताच्या कोश्टा मरणाचेर नियाळ कोत्ता, आमच्याय जिविताचेर नदर मारुया. आमी स्वताची नितीची मनशां जाल्या काय आनी जायते पावटी घोडे आमी स्वताक गोवाय दिवंक जुआंव बावतिस्ता भाशेन चुकल्या. आमी कोणाचे आड कितें उलोवंक जातालें तें आमी उलोवंक ना दुसऱ्यांचे भिरांतीन. असले परिस्थितींनी असली वागणूक आमची जाल्या जाल्यार देवा लागीं बोगसणें मागुया. काळजांतावन दूख धरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलुतकोर, सोम्या काकलुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलुतकोर, सोम्या काकलुतकोर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसो आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजे खुशे प्रमाणे स्नान दातार बागयोन जुआंव जल्मान तशें मरणान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो. जशें स्वताक आनी नितीक गोवाय दिवचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो, तशें आमी तुजे शिकवणे खातीर झुजूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या धीरान आमकां भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर म्हाका हे परी उलयलो. तर आतां तुजें काम करूंक आयतो जा. उठ आनी तुका हांवें फॉर्मायला ते सगळे तांकां कळीत कर. तांचे हुजीर कापूं नाका, नाजाल्यार हांव तुका तांचे मुखार कापोसो करतलो. हांव तुका आयज एक गोट शार, एक लोखंडी खांबो, एक काशांची वोनट करतलो. कारण ह्या सगळ्या देसांक, जुदाच्या राजांक आनी कुवरांक, यादनिकांक आनी गांवच्या लोकांक तुवें फुडो करूंक जाय. ती सगळीं तुजेर आड झुजतली, पूण केन्नाच तुजेर जोयत उरची नात. कारण तुका निवारूंक तुज्या सांगाता हांव आसा.
अशें उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. सगळीं म्हणुया. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. तुका शरणां येता सर्वेस्परा. म्हाका कदीच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कोर. जबाब. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. सर्वेस्परा म्हजें खोडप जा, म्हाका आसरो दी, म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खोडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नोश्टाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. दोनया. तूं एकलोच म्हजो बरवासो. म्हजे तरणे पिरायेर थावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मा थावन तुजेरूच पातयेवन आयला. आवयच्या कुसव्यांसून तूंच म्हाका राखताय. जबाब. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा, म्हजे तरणे पिरायेर थावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यान तुजे ओचोऱ्याचें हांव वर्णन करीत आसा. जबाब. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. उद्गार. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी. सर्गीचें राज खरेंच तांचें. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. हेरोदियस नांवाचे आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक आपली बायल केल्ली देखून त्याच हेरोदीन मनीस धाडून जुवांवाक दवरलोलो आनी खोडे सांकल्यो बांदून बोणकोणीत घाल्लो. कारण जुआंव हेरोदीक म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरल्याय तें सारकें न्हय. पूण हेरोदियसाच्या काळजान ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेशी मारूंक ती सोदताली. पूण तिका तशें करूंक मेळ्ळो नासलें. तो सात्वीक आनी धर्मवंत मनीस म्हूण जाणो जावन हेरोद जुआंवाक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून फाटीं फुडें सरतालो आनी तोरी खोशे मनान ताका कान दितालो. बरी एक सोंद सांपडली. हेरोदीन आपल्या जल्माच्या दिसा आपल्या कुवरांक, सभावाद्यांक आनी गालिलियाच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें. आनी तेच हेरोदियसाची धूव येवन नाचली आनी हेरोदीक आनी ताचे सांगाती जेवतल्यांक मानली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हणलें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग आनी हांव तुका दितलों. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशी तितलेंय दितलों. म्हजे राजवटेचें अर्दें जाल्लें लेगून. ताणें भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, स्नानदातार जुआंवाचें शीस माग.
वेगीं वेगीं भितर येवन ताणें अशें मागलें, स्नानदातार जुंवाचें शीस एका ताटार घालून तुवें आतांच दिल्लें म्हाका जाय. आनी राजा दुखाबरीत जालो, पूण सोपुताक लागून आनी पावण्याचे बिडेक पडून चेडवाक दिल्लें उतर मोडूंक ताका खुशी ना जाली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जुंवाचें शीस एका ताटार हाडूंक लायलें. ताणें वचून बोणकुणीत ताची गोमटी कातरली आनी जुंवाचें शीस ताटार घालून हाडलें आनी चेडवाक दिलें. आनी ताणें तें आपले आवयक दिलें. हें आयकून ताचें शीस आयलें आनी ताची कूड व्हरून तांणी ती एके समाधींत नेकी पिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी जुंवा बावतिस्ताचे कोश्ट मरण समोरमतांव, ताचें समरण कोत्तांव, आयच्या ह्या दिसा आमकां अखेरीत संदी ही नियाळ करूंक आमच्या जिविताचेर जुआंव जावन आसलो स्वताचो नितीचो प्रवादी. ताचें प्रिचींग जावन आसलें टू रिपेंट अँड चेंज युअर लायव्स, मन बदलात, प्राचीत करात, असलें जावन आसलें ताचें प्रवचन. आनी हे परी प्रवचन करून दुसऱ्यांचें, सगल्या लोकांचें मन चेंज जावंक, भितरल्यान काळजां तांची दारूण जावंक, हे भाशेन जुआंव बावतिस्त तांकां आदार दितालो आपलें जिवीत बदलूंक. आनी हे परी आमी पळयता हेरोदीक राजाक व्हड मनीस आनी ताचें काळीजूय दारूण जाल्लें, असले मनशाक आपल्या प्रवचना वरवीं ताणें ताका आलयलो. ही वूड मेक हिम रिफ्लेक्ट ऑन हीज रॉंग डुईंग्स. आनी हे परी जुआंव बावतिस्त जावंक पावलो एक व्हड प्रवादी. ही वॉज अ प्रॉफिट ऑफ रिपेंटन्स, अ प्रॉफिट दॅट वूड गिव बॅप्टिजम टू एवरी वन, लोकांचें जिवीत बदलूंक. आनी सगल्यांकीन व्हड तो जावन आसलो द फोर रनर ऑर द प्रिकर्सर ऑफ जिजस. जेजू फुडें गेलो जेजूची वाट तयार करूंक, मेसियाची वाट तयार करूंक तो फुडें गेलो. आतां तो जेजूचे फुडें गेलो. ही वॉज द फोर रनर इन एवरी वे. पयले सुवातेर जल्म, जेजूचे पयलीं ताणें जल्म घेतलो. दुसरे सुवातेर मुनियारपण, जेजून आपलें मुनियारपण सुरू करचे आदीं जुआंव बावतिस्तान अरोण्यांत आपलें मुनियारपण सुरू केलें. अरोण्यांत वेतालो, आड्डोतालो ताळो, सगल्यांक मन बदलात म्हूण आपलें मुनियारपण ताणें सुरू केलें. सगल्यांक बावतिज्म दितालो तो, बॅप्टिजम ऑफ वॉटर अँड रिपेंटन्स. आनी जेजूकूय ताणेंच बावतिज्म दिलो. आनी हो बावतिज्म जाल्या उपरांत जेजून आपलें मुनियारपण सुरू केलें. The onset of Jesus' ministry was from the baptism that he received at the hands of John the Baptist. तर हे भाशेन तो ताचे फुडें गेलो. आनी तिसरे सुवातेर तो ताचे फुडें गेलो ताच्या मरणान लेगून. आतां जेन्ना जुआंव बावतिस्तान बोट दाखयलें आनी म्हणलें ही देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती, दिस इज द लॅम्प ऑफ गॉड हू टेक्स अवे द सिन्स ऑफ द वर्ल्ड. आनी हे परी जेन्ना ताणें बोट दाखयलें, तो आदीं फुडेंच जेजूचे फुडें वेता आनी आपूण मार्तीर कसो मरता, स्वता खातीर, निती खातीर. आनी आयज आमी होच समरण कोत्ता. आयच्या ह्या शुभ वर्तमानान आमकां जायते कॅरेक्टर मेळटात. पयले म्हणल्यार हेरोद, दुसरे हेरोदियस, तिसरे सालोमी आनी चवथो आमचो जुआंव बावतिस्त. आमचें जिवीत कसलें जालां? एम आय लायक हेरोड? एम आय लायक हेरोडियस? एम आय लायक सालोमी? ओ एम आय लायक जॉन द बॅप्टिस्ट? म्हज्या जिवितान कसलो स्वभाव आसा तो?
आमी नियाळ करुया. आमकांच प्रश्न विचारुया, एम आय ट्रायंग टू प्लीज अदर्स और एम आय अंडर समबडी एल्सीज रूल? आनी कोण म्हाका डॉमिनेट कोत्ता म्हज्या जिवितान, आपलीं कामां म्हजे वरवीं करूंक सोदता आनी हांव कुड्डेपणान ती कामां कोत्तां काय? वो जेन्ना कोण म्हाका कितें करूंक लायता तेन्ना तांचें आयकून म्हजें नांव राखूंक हांव जाय तें सगलें तांकां दितां विदावट कावंटींग द कॉस्ट? म्हजी वागणूक कसली जाल्या? ओ एम आय लायक जॉन द बॅप्टिस्ट टू स्टँड फॉर द ट्रूथ? आमचे जिविताचेर नियाळ करुया आनी आमच्या जिवितान तर असली आमी स्वताक गोवायकी दिवपी मनशां न्हय जाल्यार जेजूची कृपा आमकां मागुया. हे मिसाचे भेटेंत आमकां दर एकल्याक ही कृपा मागुया, स्वताक गोवायकी दिवंक, नितीची मनशां जावंक आनी देवाक महिमा दिवंक. अशें जावं. बेटोने वेलार गायन घेऊया C15 पेज 34. Levahutor amigeta kakami sabab dilan sabab sandi jiritato mogangele bedoneto bappa tuje utor manda moganduka जीवित monda Bappa tuje utor manda moganduka जीवित monda Stapak sumor vine jivi Nacha sutrar madunadum It's betone Jesu volvi आत्म्याचे बोल आमचे देवता. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, अरण्यांत आपलो ताळो उबारून तुजो नीट मारोग जुवांवान लोकांक शिकयलो आनी विरा धीरान आपलो जीव दिवन तोच मारोग रोगतान खुणायलो. आमी तुका भेटोवंक आयल्या त्या तुज्या पुताच्या रोगता बरोबर जुवांवाचेंय रोगत तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तुज्या नीट मार्गान आमी सदांच चलूंक आमकां बोल दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नानदातारा जुवांवाक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सर्व मनशां परस व्हरतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणाराक जल्मूचे आदींच ओळखूंक आपले आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचे पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताक सगल्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घोडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयेंतलें सर्गींच्या जिविताची जोर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मरणान लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गींच्या दुतां भक्तां सांगाती
पृथ्वेर तुका वाकाणू निरोंतरी तुजे मोहिमेचे कीर्तन आमी गायता. पवित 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 दलबरांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्या दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी एकाचेन पियेताव. पितृ पोटी तू वैभवान येसू, आमी तुजे मरण परगटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितमोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भुणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज वाडदीस संभ्रमता जॉनथन आझावेदो आनी लरिसा कार्वालो तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. दुसरी भाव भयणां आपलो वाडदीस वो काजाराचो दीस मनयतात. तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टावतल्या भावा भयणांक पेकोवणी फावो कर म्हूण मागता. अशा ग्वार मारिया देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन झुजे, बागयोन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाबा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडीन जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D27 पेज 61. Moja Deva, tu sol boro, rutsnar mozo, doni koro, soklia kalzanis moktoso, ave sodan skorum favor, soklia kalzanis moktoso, ave sodan skorum favor. Deva tuja moga lagda, kalis moje tu kadita. Deva tuja moga lagda, kalis moje tu kadita. ओत्मीक कोमन्याचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां.
म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. बो मोगाळ बापा, बागयोन जुआंव सोर्गींच्या जिविताक जल्मलो तो दीस समोरमून ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सोडवणाराक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. ह्या सोडवणाराक भावार्थान दिसान दीस ओदीक ओळखूंक, ताच्या जिवान दिसान दीस ओदीक जियोंक आनी मोरो पर्यंत ताका साक्षी दिवंक आमकां फावो कोर. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया T12 पेज 207. मोगाल माय आमचे थंय दुराव गोरजा गातान सदांच पाव. मोगाल माय आमचे थंय दुराव गोरजा सदांच पाव. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे कोणानी बोलले रे. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे कोणा